नमस्कार. दक्षिण गोंय जिल्हा पत्र हातून आयज तुमकां मुरगांव तालुक्याचे खबरापत्र वाचून दाखयता. बरोवपी श्री संतोष खोर्जवेकर. पालिका वाठारांतली उदरगतीची कामां हातान घेवपाक आर्थीक चणचण आशिल्ल्यान ती पयस करपा खातीर 15व्या वित्त आयोगा मार्फत आर्थीक मजत वाडोवन दिवपा खातीर पालिका संचालकांची भेट घेवन तशी मागणी करपाचो निर्णय मुरगांव पालिकेच्या हालींच जाल्ल्या बसकेन घेतला. सद्याचे पालिका मंडळ अस्तित्वान येवन 3 वर्सां पुराय जाली तरी पालिका वॉर्डांनी फावो तशी उदरगतीची कामां जायना म्हूण पालिका वांगड्यांनी नगराध्यक्ष गिरीश बोरकार हांच्या नदरेक हाडून दिला. नगराध्यक्षाकूय तें पटिल्ल्यान हाचेर उपाय म्हूण सरकारा कडल्यान आर्थीक मजत वाडोवन घेवपाचें थारायलां. पालिका वांगड्यांनी ह्या प्रस्तावाक तेंको दिल्ल्यान फुडल्या कांय दिसां भितर पालिका संचालकांची भेट घेवन तशी मागणी करपाक सगळ्यांनी एकठांय येवपाचें थारायलां. मुरगांव तालुक्या भितर अस्तंत विभाग सहाय्यक निबंधक कार्यालय सुरू करपाची मागणी हालींच एका शिष्टमंडळान सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकर हांचे कडेन केल्या. मुरगांव तालुक्या वाठारांत सध्या 400 परस माय संस्था रजिस्टर आसून परत मडगांवां तांकां फावटी मारच्यो पडटा. दक्षिण गोंयच्या मडगांवां आशिल्ल्या कार्यालयाचेर सध्या साश्ट आनी मुरगांव तालुक्याची जबाबदारी आसा. मडगांवां गेल्ले फावट वरांचे वरां लोकांक उबें रावचें पडटा आनी जायते फावट विंगड कारणाक लागून परते वास्को येवचें पडटा. ह्यो कटकटी पयस करपा खातीर मुरगांव तालुक्या भितर अस्तंत विभाग सहाय्यक निबंधक कार्यालय सुरू करपाची मागणी शिष्टमंडळान मंत्री शिरोडकर हांचे कडेन केल्या. चंद्रकांत गवस हांच्या फुडारपणा खाला भेट दिवपाक गेल्ल्या शिष्टमंडळान विंगड क्रेडीट सोसायटी, हावजींग बोर्ड सोसायटी आनी हेर संस्थांचे प्रतिनिधी हाजीर आशिल्ले. मुरगांव पालिकेची येणावळ वाडोवपा खातीर पालिका मंडळाच्या हालींच जाल्ल्या बसकेन शारांतल्या कांय सुवातांनी पे पार्किंग तशेंच सगळ्या घरांचे EMI मॅपिंगा वरवीं सर्वे करपाचो निर्णय घेतला. पे पार्किंग करपाचो निर्णय कांय म्हयन्या फाटीं जाल्लो, पूण कांय तांत्रीक अडचणीक लागून तो तसोच उरिल्लो. सगळ्यो अडचणी पयस करून फुडल्या 2 म्हयन्यां भितर तो लागू करपाचें पालिकेन थारायलां. ते खातीर शारांतल्यो कांय सुवातोय सोदून काडल्या. गोंय सरकारान नियुक्त केल्ल्या खाजगी संस्थेच्या आदारान पालिका वाठारांतल्या सगळ्या कायदेशीर आनी बेकायदेशीर घरांचे EMI पद्दतीन सर्वे करपाचें पालिकेन थारायलां. कांय सुवातांनी घर धन्यांनी बेकायदेशीर रित्या अतिक्रमण केल्लें आसा, जाल्यार बेकायदेशीर घरां बांदिल्ल्या चडशा जाणांनी सर्वे करूंक घेतिल्ले ना आनी ताका लागून पालिकेक बरेंच लुकसाण सोंसचें पडटा. परतून सर्वे जाली जाल्यार पालिकेच्या येणावळी निश्चितच वाड जातली अशी आस्त पालिकेच्या वांगड्यांक. मुरगांव तालुक्यांतल्या सांकवाळ उद्योगीक वाठारांत वापरिनासतना पडून आशिल्ली सुमार 12 लाख चौखण मीटर सुवात सरकारान परतून वापरान हाडपाचें थारायलां. कांय वर्सां फाटीं सांकवाळच्या उद्योगीक वसणुके भितर उबारिल्ल्यो कांय शेडी वापरिनासतना तश्योच पडून आसात, जाल्यार कांय जाणांनी आपणालो धंदो बंद पडिल्ल्यान त्यो तश्योच सोडून दिल्या. हे सगळ्यांची पुनर्रचना करून नव्यान वेवसाय करतल्यांक त्यो दिवपाचें सरकारान थारायलां. उद्योग मंत्री माविन गुदीन हाणें हालींच ह्या संबंदान उलयतना म्हळां की तशें केले उपरांत नवी लघु उद्योग चालना दिवपाक सोंपें जातलें आनी तेच बरोबर बेरोजगारीचोय प्रश्न कांय प्रमाणांत सुटूं येता. दाबोळेच्या आंतरराष्ट्रीय विमानतळाक लागून आयज खास करून दक्षिण गोंयांतल्या कितलेशेच गोंयकारांचें पोट चलता, तेन्ना ह्या विमानतळाच्या अस्तित्वा बद्दल आपूण लोकसभेन केंद्र सरकाराक जाप विचारतलो म्हूण हालींच जाल्ल्या लोकसभा वेंचणुकेन दक्षिण गोंयांतल्यान वेंचून आयिल्ले खासदार कॅप्टन विर्यातो फेर्नांडीस हाणें म्हळां. दाबोळेच्या आंतरराष्ट्रीय विमानतळाचेर देंवपी चडशीं खाजगी आस्थापनांची विमानां सध्या मोपा विमानतळा वेल्यान देंवपाक लागिल्ल्यान ताचो मार दक्षिण गोंयांतल्या पर्यटकांक जोडून आशिल्ल्या धंदेकारांक बसला. अरब देशांतल्यान येवपी एका खाजगी आस्थापनाची विमानां फाटल्या म्हयन्या सावन दाबोळेच्यान बंद केल्ल्यान दक्षिण गोंयांतले धंदेकार आनीक त्रासांत पडल्यात. तेन्ना हो प्रश्न आपूण लोकसभेन उखलून धरतलो अशें खासदार कॅप्टन विर्यातो फेर्नांडीस हाणें म्हळां. वास्कोच्यान मुरगांव तालुका खबरापत्रा खातीर श्री संतोष खोर्जवेकर.